तुमकां सांगता, म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मुंचावजीर दाखयत जाल्यार तो आपलो पाटलावदार म्हूण मुंचाचो पुतवी देव दुतांवजीर दाखयतलो. पूण जर कोणूय मुंचावजीर म्हाका मानिना जायत, ताका देवाच्या दुतांवजीर हांवूय मानचो ना. आनी कोण मुंचाच्या पुताचेर आड कितेंय उलयत ताका तें बोगसतलें. पूण कोण पवित आत्म्याची निंदा करीत जाल्यार ताका तें बोगसचें ना. तुमकां देवस्थानांनी नितीदार व अधिकारी हांचे मुखार वर्तीत तेन्ना कसो आनी कितें जबाब दिवचो व कितें उलोवचें तें चिंतूं नाकात. तर तुम्ही कितें म्हणूंक जाय तें पवित आत्मो तो वेळ येतोच तुमकां शिकयतलो. बाबा भयणांनो, आमी जेजूची पाटलावतार म्हणोंक आमी लोचचें न्हय. जेजूच्या नांवान व्हडल्यान मागणें करचें. कितें करचें? पवित आत्म्याक उलोवप मातचो आनी पवित आत्मो आमकां शिकयतलो कशें मागणें करचें पळय तें. म्हणून बाबा भयणांनो, लोचचें न्हय की आमी जेजूची पाटलावतार म्हणपाक, आमी क्रिस्तांव म्हणपाक, आमी कोणाय मुखार आमी व्हडल्यान मागणें करचें, जेजूच्या नांवान मागणें करचें. पवित आत्म्याक उलोवप मातचो आनी तो आमकां सगळें शिकयतलो.